like, subscribe and get notified. A major tragedy was averted when the Tolto Dojim ferry of the River Navigation Department broke down in midstream. R&D Minister Subhash Phaldesai admitted that it could have been a disaster and explained as to why the ferry broke down. Is there a need to be careful while traveling on board ferries? He says that the ferries have got fitness certificates and their lifespan is 15 years. He also explained that in future the ferries will have 2 engines in case one engine fails. दावजी आता ह्या दिसांनी तुम्ही पळयल्लें आसा की धरण पसून इतले फास्ट भरलेले आसा, पावसाचो वारो वेग चड आसा, न्हंय ड्रिफ्ट जाताली, उदक फास्ट आसा, स्टॉर्मी वॉटर, ते तातूंत भितर ती ड्रिफ्ट जायनासतना हें करपा खातीर एक्स्ट्रा प्रेशर जेन्ना मशिनाचेर पडटा तेन्ना ती कांय वेळार तें मशीन हें जाता. विदीन 10 मिनिट्स ती परत रिस्टार्ट जाली, ती परत आपल्या मार्गाक लागली. कळ्ळें न्ही. आमकां पयलींच्यो ज्यो फेरीज आसात त्यो परत एक फावटी आमचे आतां नवी घेतात त्यो आमी डबल इंजीन घेतात. कळ्ळें न्ही. एक इंजीन बंद जाल्यार पसून दुसरें. ही ड्रिफ्ट लागपाक जाय म्हणून जेन्ना प्रेशर घेता, जेन्ना एक्सलरेट जाता तेन्ना ते हें तापताय बी. सो टेकिंग इंटू ह्याच वर्साक जाल्लें आसा कारण उदकाचो जो ओग आसा आनी स्टॉर्मी हें आसा, सायक्लोनीक विंड आसा आनी उदकूय फास्ट धांवपाक लागलें आसा, उदकाची हायट चड जाल्ली आसा म्हणून जाल्लें आसा. सो हरशें कांय ना. बाय इट सेल्फ म्हणजे इंजीन फूल जातकच परत रोखडीच स्टार्ट जाली. सो देर वॉज नो डेंजर एट सेट. पण बार्ज येताली न्हू, सो कितें इन्सिडंट बार्ज आसा ह्या हाजेर जालें, बट समहाव इट गॉट मॅनेज. म्हणजे ट्रेजेडी जावपाक शकताली. वी वील टेक प्रिकॉशन्स. आता सेफ्टी मेजर्स आमी घेतले. काँग्रेसीन इवन काँग्रेसीन सद्याक म्हटलें की चडशे हे फेरी बोट्स आसा तेंचे फिटनेस सर्टिफिकेट ना म्हणटा. फिटनेस आमी दाखयल्या तांकां. फिटनेस सर्टिफिकेट आमी कॅप्टन ऑफ फोर्सा कडेन घेता. दॅट इज द ऑथॉरिटी वीच इज ऑथेंटिकली गिव दी फिटनेस सर्टिफिकेट. सो ते जे एम्प्लॉय करतात तांचे कडेन एक्सपर्ट्स आसात म्हणून आमी थर्ड पार्टी जे करता पळय न्ही ते कॅप्टन ऑफ फोर्सा कडच्यान घेतल्या. लायफ स्पॅन नॉर्मली आमचे कडेन 15 वर्सांची पसून आसा. ताजे नंतर आमी पळयतात ते कंडिशन, ताजी जे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी, इंजीन जावं बाकीचे ताजी फिटनेस पळयता आनी ताजे नंतर पळयतात दुसरे लायफ दिवपाक. नाल्यार नॉर्मली इट इज 15 years.